नमस्कार, पळोवया अपडेट खबरो. विमो कंपन्या खातीर नव्या काडिल्ल्या टेंडरांत 447 सर्जिकल उपचारांतले 277 उपचार सरकारी हॉस्पिटलां कडेन, उरिल्ले म्हारग खाजगी हॉस्पिटलांक. खाजगी हॉस्पिटलां बेजार. गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान मांस विकूंक स्वता स्टॉल्स घालपाचो बेत गुठलायलो. भायल्यान मांस हाडूंक कोल्ड स्टोरेज सेंटरांनी पुरवण. आडायतल्यांक कॉम्प्लेक्साची शिटकावणी. किर्लापाल दाबाळच्या लोकांक 8 वर्सां जाली ना बस. झेडपीन बस घाल्यारूच पुरो म्हणून लोकांची मागणी. सावड्ड्या यो वच करपाक लोकांचे चलत घश्टे. बेटल झेडपीत खासा रिपोर्ट. काणक्या म्हापशां विश्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकर देवूळ फोडलें चवथे फावट. देवाच्यो वस्ती धरून 1.5 लाखाचो मालवस फारायलो. पुलिसांक चवकशी सोडून कांयच जमना. आनी खेळांत इंटरमिडिया क्रिकेट सर्तीत हेराल्डान प्रुडंटाक मारले 9 विकेटींनी. Sarvesh Veluskar man of the match. Semifinal Goa Doot आड हेराल्ड. खबरो विस्तारान. सरकाराची दीनदयाळ भलायकी विमो येवजण चालीक लागतकच जीएमसी आनी बाकीची जिल्लो हॉस्पिटलां बंद पडपाचो भंय आशिल्लो. आतां सरकारान विमो कंपन्यां खातीर नव्या काडिल्ल्या टेंडरांत 447 सर्जिकल उपचारांतले 277 उपचार सरकारी हॉस्पिटलां कडेन दवरल्यात. मोठे खर्चीक उपचार तितले खाजगी हॉस्पिटलांक दिल्यात. मात हे गजालीक लागून कितली खाजगी हॉस्पिटलां येवजणेक फुडें सरतलीं ताचेर स्वता दोतोरांक दुबाव दिसता. पळयात रिपोर्ट. सरकारान 3 मार्चाक दीनदयाळ भलायकी विमो येवजणेचें टेंडर काडलें. टेंडरांतल्यो कांय गजाली खाजगी हॉस्पिटलांक मानवल्ल्यो ना. ही येवजण 447 सर्जिकल उपचार कव्हर करता. तातूंतले 277 म्हणजे 62% उपचार सरकारान फकत सरकारी हॉस्पिटलां कडेन दवरल्यात. उरिल्ले 170 म्हणजे 38% खाजगी वा सरकाराची हॉस्पिटलां करतली. येवजण चालीक लायल्या उपरांत सरकारी हॉस्पिटलां बंद पडत म्हूण भंय आशिल्ल्यान सरकारान ही गजाल केल्या. मात खाजगी हॉस्पिटलांक तें मानवल्लें ना. Whatever I have read, हांव जें वाचलां सगळें हातूंत, तातूंत I don't think की Manipal hospital will be able to join this scheme. Because तांणी कितें केलां, तांणी only some operations have been covered and that too at very low rate. आमकां फक्त डिफिकल्ट त्यो surgery and at low rate. We can come into this scheme provided they open every operation for that. Because we have to, you know, we cannot go totally loss in this. येवजणेंत खंय आनिकूय गोंदळ आसा. ओपीडींत लोकांक पयशे फारीक करचेच पडटले. त्या शिवाय नर्सी, रक्ताची पुरवण, एमर्जन्सी केशींचेर अजून स्पश्ट कांयच ना. सो खुबश्यो क्लॅरिटीच ना थंय. म्हणजे एमर्जन्सी हांवें फाल्यां घेतलो एक पेशंटाक, तो कार्ड घेवन आयलो, हांवें घेतलो ताका, तो थंय म्हणलां की 72 अवर्सां भितर तुमकां परमिशनां मेळटलें. 72 अवर्सान तुमी सांगलें की बाबा ना, ताका परमिशन ना तुका करपाक, मागीर आमी कितें करपाचें? की तुका जोर आयलो जाल्यार हांवें तुका एडमीट करचो काय ना, आनी खंयच्या रेटीन हांवें चार्ज करचें तुका, हाजेर कांय क्लॅरिटी ना. हें जर सगळें पळयलें ऑपरेशना लिस्टान जाल्यार peripheral hospitals won't be able to do anything. This is only like a mediclaim scheme when government is spending more money than what they are spending now. ह्या हातान दिवपाचे गव्हर्मेंटान, त्या हातान ते गव्हर्मेंटान घेवपाचे पयशे आनी उरलेले एक 20% तो इन्शुरन्स कंपनी खातले. So I personally feel that that lot of clarification is required on this. Card धारकांची इमर्जन्सी केस खाजगी हॉस्पिटलांत आयली आनी त्या हॉस्पिटलांत त्या दुयेंसाक येवजणे खाला उपचार करपाक मान्यताय ना, अशा वेळार कितें करप हें ह्या येवजणेंत खंयच स्पश्ट केल्लें ना. तशेंच येवजणे खाला येवपी व्यक्तीचेर खाजगी हॉस्पिटलांत उपचार करतना ताका येवजणे खाला येना तें दुयेंस जालां म्हूण कळ्यार करप कितें तेंय स्पश्ट ना. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी तुळशीदास च्यारी. गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान मांस विकपाक स्वता स्टॉल घालपाचो आदलो बेत गुठलायलो. कोल्ड स्टोरेजवाल्यांनी तांच्या कामधंद्याचेर परिणाम जातलो म्हूण बोवाळ मारपाक सुरू केल्ल्यान हो निर्णय जाला. गोंयच्या मार्केटांनी मांस मागणे परस उणें जाल्ल्यान भायल्या राज्यांतल्यान मांस हाडून ते कोल्ड स्टोरेज सेंटराक दिवपाचें गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान थारायलां. मीट कॉम्प्लेक्साक आडायतल्यांचेर एक्शन जातली म्हूण कॉम्प्लेक्सान शिटकावणी दिल्या. In response to the request made by the All Goa Cold Storage Owners Association, the Goa Meat Complex has decided to supply fresh, hygienic and certified beef to the people of Goa through the cold storages. in the state of Goa. With effect from 14th of March, Goa Meat Complex would supply fresh beef through the cold storages. So initially mobilizing all these required infrastructure like vehicles and other infrastructure required for transportation of live animals will take a lot of time. So time being, this arrangement is being made of importing beef is to ensure that this artificial shortage of beef is done away with at the earliest. In case there is any obstruction from any sources, then definitely the help of the required agencies would be taken. ZP वेंचणूक येता आनी वता. किर्लपाल दाबाळच्या चारेक वाड्या वयल्या लोकांक झेडपीन त्या वाठारांत यो वच करपाक बस घाल्यार पुरो जाल्या. कामरखण, सादळगाळ, वागोणा आनी गुडास वाठारांतल्या लोकांनी 8 वर्सां जालीं गांवांत एक बस पळयल्ली ना. एक येताली ती बंद जाली. 6-7 किलोमिटर चलून लोक सावड्ड्या वतात. झेडपीन सकाळ सांजे बसीची वेवस्था केल्यार उपकार जातलो म्हणून लोक उलयतात. बॅटल झेडपीत किर्लपाल दाबाळचेर खासा रिपोर्ट. किर्लपाल दाबाळ पंचायत वाठारांतल्या कामरखण, सातगाळ, वागोणा आनी मुडास वाठारांतल्या लोकांच्यो मोठ्यो अपेक्षा नात. झेडपीन एक बस घाल्यार खंय भरपूर जाले. गाडी नाशिल्ले लोक फाटली 8 वर्सां जाली सावड्ड्या चलून यो वच करतात. चलोन वयच पडटा, भाड्या सामकी पयशे दिवपा जाय न्हू रे पायलटांक. कितली वेळ लागता तुमकां? एक वर लागता आमकां. हांगा बशी आसना भाऊ? बशी नात. कितली वर्सां जालीं चल्ला? हांगा पयलीं एक येयता ती. कितली वर्सां? 7-8 वर्सां. बस जाय म्हणून बशीच येयना आनी. गाडी आसतले गाडयेन चल्ले, बाकीच्यांक चलप सोडून पर्याय ना. जाल्यार घेवन वचपाचें, नाल्यार कितें करतलो मागीर उरलो. चलत वयता लोक? चलत वचपाचें. पयशे जाल्यार आमी तूं गेली पायलट करून करता, पायलट करून वयता, आपल्या गाडी आसता घेवन वयता. ना तो मेला सर, फक्त आमकां सावड वचपाक सामकें त्रास जाता. पयलीं कितें जालें, आमकां कदंबा आसताली, मडगांवच्यान येताली ती 7 येताली कदंबा, ती जाली 10-15 वर्सां जाली कदंबा ती येयना, व्होवल्या मारून रावता. फक्त एक बस घालची म्हूण लोक मागतात. म्हणजे आमकां एक सकाळची बस जाय आसलेली आनी एक सांजची येवपाक. एक 7:30 बस जाय आमकां. ती कदंबा ती रिक्वेस्ट करची म्हणजे आनी ती दिल्ली आमकां लोकांक वचपाक बऱ्या पडटलें. तेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मागता की जी बस पयलीं चलताली ती रेगुलर करची, कित्याक पयलीं एक सकाळीं 7 सुमार वताली, सांजची 7 सुमार गांवां येताली. एटलिस्ट तितले तरी आमकां प्रोविजन गव्हर्मेंटान एडजस्ट करून दिवचें लोकां खातीर. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. घेवया एक विराम.